बीडीओ ऑफिसान आहा to file the nomination of both my candidates, बाब नारायण मांद्रेकर फ्रॉम अंजुना आनी बाब महेश गोवेकर फ्रॉम शिवोली. आनी आमचे मदें आहा आमचो मिनिस्टर बाब नीलकंठ हळर्णकर, हा एक्स मिनिस्टर बाब दयानंद मांद्रेकर, सगळे सरपंच, deputy sarpanch, ward members of all my constituencies, I mean, all the villages. आमचो कांबुल्लेचो सरपंच आहा हांगा. आनी पळोवंक जाता, this is the support we have, this is the support just here. वाड्या वाड्यांनी भोंवता तेन्ना लोक कितलो मोगान आमकां येवकार करता. And I would request all my people from all seven villages, Birla Canacona, Assagao, Anjuna, Siolim Marna, Siolim Sodia, Siolim Oshel and Camurlim, we need your help and support for this election, ZP election. आमच्या बाब नारायण मांद्रेकराक आनी महेश गोवेकराक तुमचो हेल्प आनी सपोर्ट जाय. And all of you all, all the voters, please come out in large numbers on 20th December and vote for my both the candidates and vote for Bharatiya Janata Party, vote for Lotus. Thank you very much. नमस्कार. हांव नारायण मांद्रेकर, अंजुना जिल्हा पंचायत, भारतीय जनता पार्टीच्या तिकेटाचेर रावता. ही संदी म्हाका वरिश्ठांनी, भारतीय जनता पार्टी सीएम, तशेंच हांगेली एमएलए डिलायला लोबो, बाकी सगळे आमचे सगळे सरपंच आसतले, एक्स सरपंच आसतले, एक्स एमएलए आसतलो, मागीर बाकीचे सगळे पंच सदस्य आसतले, आमचे सगळे कार्यकर्ते, भारतीय जनता पार्टीचे आमचे सपोर्टर आहा, सगळे वोटर्स, तेंचो सगळ्यांचो सपोर्ट आहा. आमकां पूर्णपणे सपोर्ट आहा. आनी लोकांक खबर आसा, जनतेक खबर आसा की जे डेवलपमेंट आहा, त्या डेवलपमेंटाच्या बेसीसेर आमी लोकां कडेन मत मागोवंक वयता. आनी लोकांक खबर आसा की भारतीय जनता पार्टीच सगळ्या देशभर, गोंयान आनी आमच्या वाड्यांनी हे डेवलपमेंट करूंक शकता आनी हे तेंच्यांनी प्रूफ करून दाखयल्लें आसा. म्हणून हांव सगळ्या वोटरां कडेन अपील करता की भारतीय जनता पार्टीक 20 तारखेक जे इलेक्शन येतलें, ते भारतीय जनता पार्टीचे कॅन्डिडेट आमी आसा. हांव आसा हे सायडीक, दुसरे वाटेन आमचो महेश गोवेकर आसा. तांकां भरघोस मतांनी निवडून दितले आनी भारतीय जनता पार्टीचे एमएलएचे हात जे आहा ते बळकट करतले, अशें हांव इतली इच्छा व्यक्त करता. खरें म्हणचे जाल्यार भारतीय जनता पार्टी ही व्हडली पार्टी आसा आनी त्या लोकांक सगळ्यांक खबर आहा, डेवलपमेंट, डेवलपमेंट फक्त भारतीय जनता पार्टीच करूंक शकता. आनी तेंच्यांनी तें पळयल्लें आसा आनी खुबश्यो योजनाय तेंच्यांनी पळयल्ल्यो आसा, ज्यो भारतीय जनता पार्टीन हाडलेल्यो आसा. म्हणून हांव परत एकदां हात जोडून विनंती करता सगळ्या आमच्या वोटरां कडेन की तेंच्यांनी भारतीय जनता पार्टीक, आमी जे कॅन्डिडेट रावल्ले आसा, तांकां भरघोस मतांनी निवडून हाडटले आनी निवडून दितले ते, असो म्हाका विश्वास आहा सगळ्या वोटरांचेर. आनी तेंचो विश्वास, तेंची फुडली कामां आहा ती घेवन फुडें वचपाक तेंचो म्हाका साथ लाभतलो. आनी हांव विश्वास दिता तांकां की फुडली जी कामां आसा तेंची, जिल्हा पंचायतच्या वतीन कितें येता, ती तेंची कामां आहा ती पूर्ण करून घेतलो, असो म्हाका विश्वास आहा. आनी परत एकदां हांव तेंचे कडेन मागता विनंती करून की तेंच्यांनी भारतीय जनता पार्टीचो कार्य, आमचे जो कॅन्डिडेट दोनी सायडीन आहा, तांकां बहुसंख्य मतांनी विजय करतले आनी विजय करतले म्हूण म्हाका पूर्ण आशा आहा.